मग जनो नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक एक बरी खबर हांव आयला. सांतान मागीर एक समर्पण दिल्लें कपेल, नवीकृत कपेल, परवा फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 11 तारखेर बुधवारा लूर्द मायेच्या फेस्ता दिसा उक्तावण जाता आनी आशिर्वचन जाता. हे कपेला गेल्ली चरित्र आसा. हे कपेल सुमार 150 वर्सां आदीं वाज कुटाम हांगा वाजा गेलें कुटाम म्हण आसा ताणें आरंभ केल्लें. कित्याक हांगासर मागण्याक जागो नासलो, केंद्र नासलें. हांगा तावन लोक सुमार 10 किलोमिटर 5 किलोमिटर कल्याण मिलार कातेद्रलाक आनी 5 किलोमिटर फाटीं अशें मस्त पयण करून कातेद्रलाक मिसाच्या बलिदानाक वयतलीं. पण ताचे उपरांत वाजा गेल्याक कुटुंबाचेर चिंतलें की आमकां कपेल जायचें. हे कपेलाचें उक्तावण वा आरंभ जाल्लें काम 1885 आनी 1905 1905 इसवेंत हांगासर उक्तावण जावन आशिर्वचन जावन पयलें मीस पेटयलें आसा. आनी ताचे उपरांत 6 वर्सां हांगासर मिसाचें बलिदान प्रमुख जावन सांतान मायेच्या तारीखेच्या फेस्ता दिसा हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. नोव्हेंबर 2 तारखेर आल्मावाच्या दिसा मीस आसा. आमचे मोती साहेबणीच्या फेस्ताचे कणशे बेंजारकरचे हांगा तावनूच आरंभ जाता आनी कुंपरी सायतरकेर जावचो ह्या जाग्यार. आनी मस्त जाणांक क्रिस्तवांक मात न्ही हेर धर्माच्यांकी संतान माय म्हळ्यार आज्जम्मा संत अन्नामा बारिना वार्तीक तिच्या लागीं येवन मागून आनी सडा वचून हांगासर मोगवीर समुदाय आसात, मासली पागतले पागी आसात, दर्यावेच्या पयले हांगासर मागणे करून येतात. आनी हे कपेल सुमार 50 जाणां बसून मात जागो आसलो आनी इल्लें अस्कत जाल्लें, पावसाक उदक परत भितर येतालें. देखून आमी गवळीक मंडळीच्या संध्यांनी आर्थीक मंडळीच्या संध्यांनी फिरगजकारांनी एक निर्धार केलो हें नवीकरण करया म्हूण सरकाराची कुमोग घेवन आनी आमच्या फिरगजेच्या आनी हेर बऱ्या मनाच्या दानांत हांव हें कपेल आतां उक्तावणें आयतां जालां. परवा बुधवारा आमच्या लूर्द मायेच्या फेस्ता दिसा सांजेर 4:30 वरार हें कपेल उक्तावण जाता. अदीक मान अदीक दोतोर जेराल्ड आयजक लोबो हें कपेल उक्तावण करता. तुमकां सगळ्यांक मोगाचें आपोवण दिता. आमी सांगात मेळया, देवा गर्ग दिवया. सांतान माय मुखांतर आमकां मेळ्ळ्या उपकारांक आमी देवाचो उपकार आमी बावडूंक फावो. देखून तुमकां सगळ्यांक वत्तायेचें आपोवण दिता. 11 तारखेर बुधवारा लूर्द मायेच्या फेस्ता दिसा सांजेच्या 4:30 वरार. आनी ताचे उपरांत हांगासर एक मोठ्ठें कार्य आसा आनी 8 वरार आमकां सगळ्यांक आमच्या कम्युनिटी जेवण सांगात मेळून आमी जेवण सेवया. तुमकां सगळ्यांक स्वागत, नमस्कार.